पांझरकोण कुंकळेचो NH 17 महामार्ग खूब तेंपा सावन वादात सापडला. ह्या महामार्गार व्हडले ट्रक पार्क केल्ल्यान धोक्याचे जावन रावला. दिसपट्टे अपघात जायत आसता. शुक्रारा राती कडेन ट्रक आनी दुचाकीचो अपघात जाल्ल्यान एकलो गंभीर जखमी जाला. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. थिंगा पार्क केल्लें आसा. हे थिंगा थिंगा मुखार हे पळय हे पळय. आज आमी आसा ते पांजरकेणी पेट्रोल पंपा कडेन आनी हांगा राती एक एक्सिडेंट जालो आनी दोग जाण इंजर्ड जाल्ले कडेन आसात. तांकां मडगांवच्या अस्पी हॉस्पिटलांत एडमीट केल्ले कडेन आसात आनी आतांच आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा कोता एकट्या खंय बांबोळी शिफ्ट केल्ले कडेन आसा. हांगा एक्सिडेंट जावपाचें कारण म्हळ्यार चडशे रातीन चड एक्सिडेंट जातात. हे जे ट्रक जे येतात हे हांगा सगळी रस्त्या सायडी उबी करतात आनीक उबी करतरीक जेन्ना पेट्रोल पंपा वयल्यान जेन्ना गाडी व्हेकल्स येता त्या टायमार हांगा कांयच दिश्टी पडना आनी हेजे खातीर हांगा एक्सिडेंट जातात. हेजे पयलीं हांगा कंप्लेन करून हांगा पुलिसांनी येवप बंद केल्लें, हांगा ट्रक दवरची न्हू म्हणून, कित्याक एक्सिडेंट जाता जाता म्हणून. पूण हो एकूय एक्सिडेंट ना, खुबशे हांगा जाले कडेन आसा. आज खंय तरी पोट हे हांगा लायनीन उबी दवरपाक लागले आनी हे अशें करून एक्सिडेंट जावपाक लागले. म्हणटकीर खंय तरी ऑथॉरिटी जागी जावपाक जाय आनी तेणी हांगा मातशें सांगपाक जाय की हे जे ट्रक आसा काही डिस्टन्साचेर दवरचे, ताकी जेन्ना पेट्रोल पंपा वयल्यान क्रॉस जाता या सायडी रोड आसा थंयच्यान क्रॉस जाता तेन्ना तांकां दिसपाक जाय म्हणून. पूण हांगा कितें जाता, लायनीन दवरतरी हांगा दिश्टी पडना, सर्टन गॅप दवरून तरी तेणी दवरचे, ना जाल्यार अशें करून एक्सिडेंट जायत रावतले आनी लोकांलो जीव आज वचत रावतलो. एक वटेन हायवे जो आसा हो अशीर आसा आनी दुसरे वटेन जे व्हेकल्स आसात ह्यो व्हडली चड गाडी वचपाक लागल्यात. म्हणून हांगा लोक मागतात की बेगीच्या बेगीन ऑथॉरिटीन हेचेर एक्शन घेवचें आनी ह्यो ज्यो सामके लायनीन ज्यो पार्क करतात ट्रक व्हडले व्हडले कंटेनर हे बंद करचे म्हणून मागतात. कारण तो एक एक्सिडेंट जालो पेट्रोल पंपासान ते दोग एक मोटरसायकल दोग जाण भुरगे आहले, सडनली थिंगा तेल ट्रक गेलो आनी तेजेर एक मारलो. मागीर दोग जाण जालो, एकलो चड सिरियस आहलो आनी एकलो मातसो मार लागलो. तांकां काडलें 3108 आपयलो आनी एकला बाळ्ळी वयलो, बाळ्ळी सावन निको जाय म्हणून बांबोल मडगांव वयलो, मडगांव सावन बाळ्ळी वयलो, बांबोल वयलो. बांबोल म्हणल्यार तेच्या आमकां कांय तेजी खबर ना बांबोलेची, पूण हो मातसो एस्टाब्लीश आहा, तें जालें ना. बरें आसा. काय ना, आमी हेका लागून जायते पाटी हेंचेर कळिल्लो आहा की हे त्रास ब्रास दवरताय ते हे तेमचे रॉंग दवरताय. फाटल्यान कोण येतलो काय कोण सामकें जाम जालो आसा आतां. म्हणटकच कितें जाय तें कांयच सांगूंक जायना. तरी आनी पत्र आमी बोबाट मारली तरी का पुलीस बिलीस सगळ्या एका सगळ्या कंप्लेन दिवन, पूण तेमी बरें केल्लें तें आनी बंद जालें, अवॉयड जालें. आतां परतून आनीक कमी जाला जाल्यार हेजो हेवपार कितें हे काय समजी काय मेळना. हे धर तरी ही नॅशनल हायवे म्हणटा, हे ट्राफीक आनी अशें करून ट्रक बा दवरले रातचे कांय दिश्टी पडना, तर एकमेकांक मातले येत न्हू. हे जबाबदारी कोण? तर हांव म्हाका हांव रिक्वेस्ट करता ट्राफीक सला कडेन प्लस आमगे कुंकळ्ळे की हे मातशें क्लियर करचें. लोकां सेफ्टी फर्स्ट, जर तर सेफ्टी ना जाल्यार आनी कांय उपाय ना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकार.